नमस्कार. आमकां आतांच खबर मेवल्या की गोंयांत एका ईडीएम फेस्टिवलान एक तोर्नाटो मेला. 24-25 वर्सांचो तोर्नाटोचो भाग घेवपाक आयिल्लो तो. एक दुखीची गोश्ट. आनी आय एम फिलींग व्हेरी सॉरी फॉर हीज पेरंट्स. अशे खूब फाटल्या वर्सांनी खुबशे तरणाटे आयल्यात हातूंत भाग घेवपाक आनी दे हॅव लॉस्ट देयर लायफ्स. हांव आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, आमचे भेनावलींचे एमएलए बाब वेन्झी विएगस, वेलींचे एमएलए बाब क्रूज सिल्वा अशे आमचेर एक केस घाली डेफॉमेशन, तोंड आमचें बंद करपाक की तुमी आवाज करनाकात. आमी होच आवाज करताले की दे शूड बी नो मोर लॉस ऑफ लायफ. आनी हो तोर्नाटो मेला. फाल्यां एक इन्व्हेस्टिगेशन जातलें, दाखयतलें की ताका कितें हार्ट अटॅक जाला ओ कितें जालां म्हणून. हांव पुलीस ऑथॉरिटीजां कडेन रिक्वेस्ट करता, impartially do an investigation. I would also request the DGPA, the Director General of Police of Goa, please ensure a free, fair and impartial inquiry is conducted and the truth comes out. कित्याक अशें करून आमचे गोंयचें नांवूय पिड्ड्यार जाता आनी अशे खुबशे लोकांचे देर इज लॉस ऑफ लायफ.